साहेब सध्या काँग्रेसीचो प्रेसिडेंट गिरीश चोडणकर जाला म्हणून तुम्ही रिजायन केला म्हणून अशें कोण येतात जर तुम्ही काँग्रेसाचे मेंबर ना म्हणून अशें आयकोंक येता कितें खरें आहा? हे तुका कोणें सांगलां पयलीं ऑफिशियली कोणें सांगलां आसा तुजे कितें प्रूफ आहा प्रूफ दाखयल्या शिवाय काय जायना न्हू आतां बरें हांवें कितें आयज हांव एक्स कुमारचो काँग्रेस ब्लॉकाचो प्रेसिडेंट हांवें रिजायन दिला पर्सनल म्हाजे थोडे प्रॉब्लेम आसा म्हणून हांवें रिजायन दिला हांव 9 वर्सां सेगीत ह्या ब्लॉक प्रेसिडेंटाचेर रावलो जेन्ना 2017 हांवें हांगा कुमारजा ब्लॉक जे पळय पयलींचो ब्लॉक प्रेसिडेंट आसलेलो ऑर कोणें कितें आसलेलें पळय सोदून काडा तुमी जेन्ना हांगा झिरो करून दवरलेली कुमारजा कॉन्स्टिट्युन्सींत काँग्रेसीचो नील झिरो तेन्ना हांवें रिबिल्ड करून आतां जे पळय एटमॉस्फियर आहा कुमारजा हें हांवें म्हणजे आमचे टिमीन करून दिलें हांव स्वता हें करून दिना आनी हें करता आसतना हांवें म्हाजो टायम वेल्युएबल टायम पक्षाक दिल्लो आसलो आनी ह्यान फुडें हांव एज अ कार्यकर्ता म्हणून हांव पक्षा कडेन आसतलो हांवें काँग्रेस पक्षाच्यान रिजायन जावना फकत तुम्ही कुमारजा ब्लॉकाची प्रेसिडेंटशीप सोडल्या तुम्ही मेंबर आसा मेंबर आसा हय मेंबर आसा म्हाका हांव बूथ लेवल जर कोणाक जर तोवूय नाका जाल्यार हांव एक्सेप्ट करूं शकता तशें कांय ना कोणाचे जर कोणाक हांव जड दिसता अजुनी काँग्रेस पक्षांत जर काँग्रेस पक्षान तुका सांगलां की हेणें रिजायन दिला तर म्हाका ऑफिशियली कितें तरी येवनी न्हू तशें ऑफिशियली काय ना आनी तुमी रिजायन करूंकूय ना फकत बट हांव एक सांगता बाबा हांव तुमच्या माध्यमांत सांगता हांवें ऑफिशियली थंय सांगलां की हांव पर्सनल रिजन माय 9 वर्साचें म्हाजें डिवोशन म्हाका टायम आतां म्हाजो मातसो सर्टन हेका घालूंक जाय म्हणून हांवें तें दिलां लोक अशेंय म्हणटात की सद्याक प्रेसिडेंट चेंज जाला म्हणून तुमी फाटीं सरल्या म्हणून 2017 गिरीश बाबानूच म्हाका प्रेसिडेंट केल्लो हे लक्षांत दर हांव तेजे भरपूर उपकारी आसा तेणेंच म्हाका ह्या प्रेसिडेंटान दिवपाक आनी तेणें म्हाजें कार्यशील करपाक म्हाका ताकद दिल्ली आसलेली हांवें तेज्या हितून टेन्युअरान काम केलां आनी आमच्या अमित बाबाच्या हितून केलें पूण आतां कितें आसा नवें जे जाता पळय नवें तांकां आमी क्लियर करून दिवंक जाय बाबा फुडें वचपाक तर खुबशे फावट अशें काँग्रेसान 2-3 ग्रूप आहा म्हणून आतां प्रेसिडेंट चेंज जालो तुमच्या वांगडा आनी कोण तरी भायर सरले अशें आयकोंक येता ते कित्याक लागून सेपरेट तुमचे ग्रूप स्पिजम जाता हांव त्या कित्याक तुमी पयलींच्यान आहा म्हणटा 2017 तुमकां कितें तरी खबर आसतलेंच न्हू पळय ग्रुपिजम हांव तेजेर कांय भाशेन आमचे हायकमांड ते तुका क्लियर करतले पूण जशें ही डेमोक्रेसी पक्ष आसा बी हे आहा पळय राजनिती डेमोक्रेसीन सगळे आनी आमची काँग्रेस पक्ष जो उलोवपाक एक्सप्रेस करपाक कार्यकर्त्याक वाव दिता आपले एक्सप्रेशन करपाक ताका कांय प्रॉब्लेम आसना कितें सो कोणाक उलोवपाक जाता की कोणें पक्ष सोडलो हे ऑफिशियली काय तितून काय ना